बाल गणेश महाराज की जय. सुरवात जाल्ली 27 वर्सां पयलींसून आनी जी आमी परंपरा आहा चालूच दवरलेली आसा. आनी ह्या वर्साची जी सुरवात जाल्ली आहा ती 31 तारखेक आयतार ह्या दिसा आमी पुजेक लायिल्लो आनी तेच 7 दीस जावन आयज शेनवार येयल्लो आनी ते आयज तेजें विसर्जन जातलें. एक ल्हान भुरगे आशिल्ले आमी, एक 7-8 वर्साचे भुरगे, एक ल्हानशी मूर्ती आमी तयार करून जे आमचे घरचे गणपती पावत तेच चिकल मातीची आमी चिकल काडून ताजी एक ल्हानशी मूर्ती आकृती करताले आनी ती गोट्यान गोरवांच्या गोट्यान पुजेक लायताले. हय, आतां जसो वेळ आसा 6च्या उपरांत 6 जशी जातली तशी भजनाचो कार्यक्रम आहा, मागीर तेजे उपरांत दिंडी येतली, आरती येतली, तेजे उपरांत दिंडी येतली आनी तेजे उपरांत विसर्जन जातलें. सो 10 सुमार आमचो बाल गणेशाची मूर्ती भायर हाडटले आनी मागीर विसर्जन चालू. महाप्रसाद आसता न्हू? हय, सदां डेली महाप्रसाद आसता आनी आयजूय महाप्रसाद आसता.